उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. ओवेसवर 33. एसाव 400 मनशाक घेवन येता ते पळोवन जाकोबान आपल्या भुरग्यांक चोशी केली. लिया, राकेल आनी दोगी बायलो हांचे कडेन इल्ली इल्ली दिली. दोगा बायलांक आनी हांच्या भुरग्यांक सगल्या फुडें दवरली. मागीर लिया आनी हिच्या भुरग्यांक, आनी शेकी, राकेल आनी जुजे शेवटाक. जाकोब तांचे सगल्यांचे आदीं गेलो आनी आपल्या भावाशी लागीं लागीं पावता 7 पावटी तो धोरणीर सरपटलो. पूण एसाव ताचेशी धांवून गेलो आनी ताच्या गळ्याक वेंग मारून ताका उमो दिलो, आनी ते दोगी रडटाले. एसावन अस्तोऱ्यांक आनी भुरग्यांक पळोवन विचारलें, हो सगळो तुजे बरी आसा तो लोक कोण? ही सायबा, देवान आपल्या भोलेपणान म्हाका दिल्यांत तीं भुरगीं, ताणें म्हणलें. मागीर ताच्यो दोगी चाकरणी आपल्या भुरग्यांक घेवन आयल्यो आनी ताका नोमान केलो. त्या उपरांत लिया आनी हिचीं भुरगीं, आनी शेकी, जुजे आनी राकेल येवन ताका नोमान केलें. एसावन विचारलें, जोम्या जोम्यांनी आयिल्ले ते कोण आनी ताची समजणी कितें? जाकोबान म्हणलें, ते सगळे तुजे बरे म्हूण जिखून घेवच्याक. पूण एसावन ताका सांगलें, पुरो तितले तुजे कडेन आसा, भावा म्हज्या, तुजें तुकाच दवर. जाकोबान म्हणलें, ना, तुजे कडेन उपकार मागतां. तुज्या फुड्यांत हांव मानलां जाल्यार हें म्हजें देणें घे. तुजें तोंड पळोवन हांवें देवाचेंच तोंड पळयलेंशें जालें, आनी आतां तूं म्हजें सवें इतलो मोयपाशी मेळ्ळाय. उपकार करून हांवें तुका हाडलां तें घे. देव म्हजें सवें दयाळ जाला, आनी म्हाका गरज तितलें ताणें दिलां. जाकोबान इतलें पोरातलें देखून ताणें तें घेतलें. एसावन म्हणलें, आतां आमी वचपाची तयारी करुया. हांव फुडें वेतां. जाकोबान जबाब दिवन म्हणलें, भुरगीं ल्हान असोक्त आसात, तशेंच गोरवां बोकड्यो आनी तांचीं पोरां. म्हज्यान तांकां ओडून व्हरून वचो. एकूच दीस लेगून तीं अशें गेल्यार तीं वाटेरूच मरून वेतलीं. उपकार मागतां, तूं म्हजे आदीं वच, आनी सवकास फाटल्यान येतां. मागीर इल्ले ताकतीन आनी तूं एदोम पावोपासून तुजी पाट धरतां. एसावन म्हणलें, हांव वेतां तर, पूण थोड्या म्हज्या मनशांक तुज्या सांगाता दवरतां. पूण जाकोबान म्हणलें, ताची गरज ना, म्हाका फकत तुजें बरें मन जाय. म्हणटच त्या दिसा एसाव एदोम वेचे वाटेक लागलो, पूण जाकोब सुकोत गेलो, आनी आपणाक रावूंक ताणें एक घर बांदलें, आनी गोरवांक गोठे. ह्या खातीर त्या जाग्याक सुकोत म्हणटात. मागीर जाकोब पादान आरामांत थावन भायर सरलो तो कानान देसांतल्या
शेकेम नोगरांत सलामती पावलो. नोगरा भायर ताणें आपलो तोंबू उबो केलो. फामोर शेकेमच्या बापायचे सोस्ती कडसून ताणें तें शेत 100 रुपयाच्या दुडवांक विकतें घेतलें. थंय ताणें एक वेदी उबारली आनी इस्रायेलाच्या देवाक तो भेटयलो.